पार्टी महिला मोर्चा दाबोळी मतदारसंघातर्फे आयोजित ह्या गरबा वर्कशॉपाच्या उक्तावण सुवाळ्याक जेन्ना हांगासर आयले तेन्ना एक वेगळेंच वातावरण म्हाका पळोवपाक मेळ्ळें. खास करून हांव नमूद करपाक सोदता आमचे स्थानीक महिला मोर्चा अध्यक्षा अनिता थोरात आनी त्याच बरोबर म्हणटा तशें तांचे ज्यांच्या मार्गदर्शना सकयल हो इतलो बरो कार्यक्रम हांगासर घडोवन आयला, ते म्हणजे आमचे स्थानीक आमदार, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आनी पंचायत मंत्री श्री माविन गुदिनो हांचे सदांच उपक्रम म्हणटा तशे बरेच आसता पूर्ण मतदारसंघा खातीर. आनी भितरल्या भितर म्हणटा तसो सगळ्या महिला वर्गाक वांगडा घेवन म्हणटा तशें तेंच्या खातीर कितें तरी मनोरंजनाचें सुद्दां ह्यो वेगवेगळ्यो गोश्टी करता, ज्यो तांच्यांनी कार्यावळी घडोवन हाडलेल्यो आसा. ताच्याच भितरलो हो गरबा वर्कशॉप जेन्ना आमी हांगा आयल्या आनी कार्यशाळेचें जेन्ना उक्तावण केलें तेन्ना म्हाका खूब बरें दिसलें. सगळ्यां भितरलो उत्साह खूब बरो आसा आनी म्हाका खबर आसा, ज्या रितीन म्हणटा तशें फक्त मनोरंजनच न्हय पण त्याच्या बरोबर महिला सक्षमतेचें जें काम म्हणटा तशें ह्या मतदारसंघान चलिल्लें आसा, तें बऱ्या तरेन अशेंच फुडें वचचें आनी हांव तांकां अभिनंदन दिता, त्याच बरोबर तेंची शुभेच्छा दिता.